पण होममेडाचे आजा तुमका पणसाची शाक कशी करपाची ती दाखयतले. ताची शाक करपाक साहित्य किती लागतले ते पहिली पळोवन घेऊया. शाक करपाक आमकां सगळ्यान पयली लागतले ते अशे एक अनस. ताचे मागीर आमकां लागतली ती 100 ग्राम चण्याची दाळ जी हांवें धुवून वरभर पयली फुगत घाल्ली. वाटप करपाक आमकां लागतले ते आसा अर्दवळे सोय, 2 व्हडलीं कुलेरां मिरसांगे पिठो, 1 कुलेर हळदी पिठो आनी आमटां. फण्ण मारपाक आमकां लागतले ते हिंग, 1 तांबडी मिरसांग आनी सासवां. ताचे मागीर आमकां लागतले ते गोड आनी मीठ जे आमी रुची प्रमाणे घेवपाचे. आतां आमी सगळ्यान पयली ही जी आमी चण्याची दाळ फुगत घाल्ली पळय ती शिटी काडपाक घालया. गॅस पेटोवया आनी बारीक फ्लेमीचे 2 शिटी काडया. शिस्ता सर हांवें हांगा अनसाचे अशे मोठे कुडके करून घेतले. आतां हांव वाटप करून घेता. सगळ्यान पयली सोय घालया, 2 कुलेरां मिरसांगे पिठो घालया. हळदी पिठो, आमटाणी गुळो आनी अदमासान उदक. हे वाटप आसा पळय ते चड बारीकूय करपाचे ना आनी चड पातळूय करपाचे ना, मातशे दाटशेच वाटून घेवपाचे. म्हणटकच उदक चडूय घालूं नाका. वाटप आमचे जाल्ले आसा हे पळयात अशे सुके जावपाक जाय. आतां हांवें एका आयदनान काडून घेता. आतां हातून आमी अनस घालया. वाटपाचे उदक घालया आनी 1 शिटी गॅस मोठो दवरून काडपाची. आमचे आतां दाळ आनी अनस शिजिल्ले आसा. अनसाच्यो फोडी पळया कश्यो आसा त्यो. हां, टोटल आमी आतां 3 शिट्यो काडल्या. 2 शिट्यो दाळ शिजोवपाक जे बारीक फ्लेमीचे आनी अनस घालतकीर 1 शिटी जी मोठ्या फ्लेमीचेर. आतां हे आमचे शिजला, तातूंत आमी जे हे वाटप केल्ले ते घालून घेवया. रुची प्रमाणे मीठ घालया आनी अनसाची गोडसाण कशी आसा ताजे प्रमाणे गोड घालपाचे. आतां हे सगळे मिक्स करून गॅस चालू करया आनी 5 मिनटां शिजोवया. अनसाची शाक जायत आयिल्ली आसा. आतां आमी आतां फण्णां मारया. इल्लेशें तेलांत हिंग घालया, सासवां घालया, मिरसांग घालया. करतले वतड का अनसाची शाक जाल्ली आसा.